बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवेर या सकाळच्या वेळात की प्रत्येक जण दा बसवणी आम्ही उत्साह या आणि प्रत्येक हीच देवाची उतार आमच्या जीवितात आज काम करून दे. वेळा 3:22 सोरीस बरसो विश्वासी मोग केदीन संपाना ताच्या काकुलटे केदीन अंतना गणन 26 वेळी सरीस पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळू. कीर्तन 25:3 तुझेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. आयसाया प्रवक्ता 40:20-9 थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोल नसलेल्यांक तो घटाय दिता. गणन 6:25 सरीस पर आपल्या मुखमळसो प्रकाश तुझेर फंकोव आणि तुझी दया करू. लेवी शास्त्र 20:16 हांव तुमचे मध्ये म्हजो निवास उबारतलो आणि तुमचो तिरस्कार करचो ना. आयसाया प्रवक्ता 40:30-1 पूण सरीसपरचेर विश्वास दवरतल्यांक नवें बळ मेळटलें. कीर्तन 50:15 आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आणि तूं म्हाका मान दितलोय. गणन 6:20-6 सरीसपर आपले मुखामळ तुका दाखोव आणि तुका शांती दिवं. मलाकी 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां समी सोमेच्या हातांत समर्पण दिवयाचे दिसा. Let us surrender ourselves into the hands of आज God. मागे आमी त्या सोम्या लागीं Let us pray to that God. आतांच तुजें उतर आमी उसारलें हांव सोम्या. We have said your त्या word. उतराचेर हांव पात येता जेजू. I believe in those आज words. हांवें धरूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय सोम्या. You show me the way, O Lord. आज धरूंक जाय ती वाट तूं म्हाका दाखय सोम्या. You show me the way, O Lord. आज मुझे दया दे म्हणून मागया. Let us pray, Lord, show your mercy upon me. यीशु मुझे राव यीशु मुझे तू संगी आस्ताना यीशु मुझे राव यीशु मुझे तू संगी आस्ताना नाका मका म्हज्या मोगाचें जाण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. Wishing you all very good morning. आज मोठवे शिकोण हांव तुमच्या मुखार दवरता. I want to put before you a short teaching. दिसपडते हर एका दिसाक आमकां कितें जाय आज देव आमकां कितें ना कितें कळीत करता. Every day what we need, God will give it to us. आज ल्हानसो मोठो विशय जो सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. Let us search what is pleasing to our God. सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक तुमी शिका. Let us learn what it is to be आज pleasing to God. हांवें आनी तुवें सोम्या कितें मानवता ते आज आमी सोदून काडूंक शिकया. We must search what is pleasing to our God. थोडे देवाचे उतर हांव थोडे आज वाचून सांगता ते आमकां आदाराक जाताले. Some word of God will be helping us. साम पौल एफेसकाराच्या पत्रांत म्हणटा की आमकां Saint Paul in the letter to Ephesians says, 5:10 5:10, सोम्या कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. सोम्या कितें मानवता ते तुमी सोदून काडूंक शिका. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाका. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी तुम्ही हात घालूंक वचनाकात. कित्याक म्हणल्यार थोड्या फाटी आमी काळोखाच्या निर्फळ कामां हात घालता आमकांच कळना आनी मुखार वेते आसता आमी. बट परतून सोदता आमकां कांय मेळना. प्रेज द लॉर्ड. मुखार तितलेंच न्हय, तसल्या कामाचेर तुमी निशेध उसारा. ती गुटान करता ते विशीं उलोवंक पर्यंत लज दिसता. वर्स 13 पूण सगळ्यो वस्तू उजवाड हाडटच तांचे निस्वर आमकां कळटा. कित्याक कसलीय वस्तू उजवाड हाडटच ती उजवाडटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. the word of God says, take no part in the unfruitful आनी works of काळोखाच्या निर्फळ कामाक सांगत पूण दिनाकात. darkness, and do not take part in it. काळोख म्हणल्यार कितें म्हणल्या विशयान थोड्या फाटी आमकां कळीतच जायना. Sometimes we don't know what is this darkness. खंयचे काळोखाचे काम, What works of खंयचे darkness? काळोखाची वस्त, What works of darkness? काळोखान जियेत असं देवसा. The one who lives in darkness is the devil. आणि ताची कामां हर एक टाइम फटकिरी जावंक जाय. हप्त्यान हांव कंटिन्यू तेच सांगून आसा. कित्याक म्हणल्यार हांव थोडी घडीता आतां एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. And he is the lie. I've been telling you this many things, and I will share with you an incident. आपूण खंय कितें कांयच म्हणना. ब्लाइंडली एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. I just want to blindly put before an incident. एक अशें घडीत आसा की An incident is this way. दोगा जाणां भुरगीं एक आवय बापायक There are two children, two parents. आणि आवय आपल्या कष्टा खातीर भायल्या गांवांत काम करूंक गेली.
And the parents they went to work आणि abroad, जायते ते कष्टाने ती जोडूंक लागली. and with very hard work they did their work, आणि या दोगांय जाणां भुरग्यांक बऱ्या रितीन तिने वाडयले आणि जायते पैसे तिने धाडले. and they sent money and brought up their children well. म्हज्या मोगाच्या मुकल्या दिसांनी हे भुरगे वाट चुकून गेले. In the coming days, the child left त्या खातीर ह्या ब्रेस्तांव आराधन दोन स्पष्ट रितीन परत मागणे केले त्या कारणा खातीर. and I prayed in a special way for this reason. अशी वाट चुकून गेली की भुरगे दोगांय जाणां पाटी येवच्या परिस्थितीर नापले. It went such a way that the children were not in the correct path. आणि ही बहीण शेअर कर म्हणा लागली की And this woman shared with me, ब्रदर हांव भायल्या गांवांत काम करता आसतना पयशाच्या आशे खातीर मजबुरे खातीर हांवें वायट वाट धरली. due to the need for money and due to that desire, I went and worked abroad. कित्याक हांव गांवांत आसतना जायती मागण्यांत असली, मागण्याच्या स्पिरितान असली, हर एक मिसाच्या बलिदानांत हांव भाग घेतली, आराधनांत असली, रिती केतली, सगळे करन असली. Because I was in my village, I was listening to prayers, going for masses and doing all the other things. आणि भायल्या गांवांत थंय रिती केता, मागण्या केता, सगळे करन आसा. And abroad also I'm listening to prayers, going for कशी it. वाट चुकून गेला म्हाकाच कळीत ना ब्रदर. I myself don't know how they lost their कशी way. हांव पातकांत सांपडली ते म्हाकाच कळीत ना. I only don't know how I went into sin. कशे म्हजी कूड हांवें पातकाक दिली ती म्हाकाच कळीत ना. I myself don't know how I have put myself into sin. म्हज्या मोगाच्यान जायते प्रमाण कळीत नातल्या बरें देवसर आमकां ताच्या जाळ्यांक फसयता. Sometimes unknowingly the devil tricks us. जायते बरें देवसर म्हणटा की तुज्या गांवाचें सूख इम्पॉर्टंट न्ही, तुका कोण पारकी सूख दे ते इम्पॉर्टंट म्हणटा. The devil says your husband's happiness is not important, but others' happiness, that is जायते more बरें आमच्या भुरग्याक अनुभव त्या द्वारे जायते बरें आमकां पुस्तली म्हणटा तेच सारके थंयच वच म्हूण. Many a times they say it's that's good for you. म्हज्या मोगाच्यान जायते बरें देवसर ताच्या जाळीन आमकां फसोवंक तयार आसता. The devil is ready to put us into आमी his चिंता हांव trap. क्रिस्त हांव मागणे करता, हांव बायबल वाचता, हांव आराधन पळयता, सगळें करता, कशें हांव चुकोन पडटा तें म्हाकाच कळना. We are Christians, we pray, how can we fall into this trap? ताका देवाची उतर क्लियरली म्हणटा आमकां. That is why the word of God clearly सोम्या says, कितें मानू आता ते सोदून करूंक शिका. try to find out what is pleasing to the Lord. सोम्याक जाय आमचे काळीज, आमचे नितळ हात, निर्मळ काळीज. Lord needs our hearts and our mind. एक भाग्यवनपणाची जिवीत, God needs our एक life. मागण्याचे स्पिरितान भरले जिवीत. A life that is filled with spirit. of परतून God. एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 15 to 18 म्हणटा की आमकां, Again, Ephesians 5:15 to 18 says, देखून तुमचे चाली विषयांत देखून तुमच्या चाली विशयांत तुम्ही वर्ते सत्रायर रावा. हा तुम्ही बुद्धवंता बरी चला जाई, हा बुध नसलेल्या बरी नाही. हा हांगा पळया बऱ्यार म्हणटा, देखून तुमच्या चाली विशयांत तुम्ही वर्त्या सत्रयान रावा. सांग पॉल म्हणटा आमकां. Paul says to live, be careful as to how you live. हांगा म्हणटा की तुमच्या चाली विशयांत सत्रयान रावा म्हणना. It doesn't say not to live with carefulness. तुमच्या चाली विशय वर्त्या सत्रयान रावा. Be careful then how you live. तुमच्या चाली विशय वर्त्या सत्रयान रावा. Be careful then how you तुम्ही live. बुद्धवंता बरी चला जय, But as wise, बुध नातल्या बरी नाही. not as the unwise. तुमका असा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या थरान खर्चून स्वार्थक करा. Making the most of your time. खोटे दीस हे जावन आसात. Because the days are evil. वर्स 17 तुम्ही मरती भ्रष्टा बरी करचे नाही. Verse 17, do not be foolish. कळीत असून कळीत नातल्या बरी करचे नाही. तुम्ही Do not do as things you do not understand. तुमका म्हण नाव म्हाकाच म्हणटा. I do not say to them, I say to myself. कित्याक म्हणला जायते पडे आमी कोणाकी सांगूंक जायना. Because we can't say things. सांग to पॉल आज म्हाका आनी तुका जण एकल्याक म्हणटा आसा. Saint Paul says to you and to me, हांवें आनी तुवें कोणेय मती भ्रष्टा बरी जिवचे नाही. we must not live as we are unwise. आणि बुध नातल्या बरी जिवचेय नाही. And not as we are foolish. आज बुध असल्या बरी जिवंक जाय. Let us live as we are जो wise. म्हणे स्वतः 16 वेळे म्हणटा की आमकां John 16:13 says, सताचो पवित्र आत्मो तुजेर देवून आयिल्ल्या वेळार when the Spirit of truth comes तो upon you, संपूर्ण सता कोण पावयता. He leads you to complete truth. संपूर्ण सता कोण पावयता. He leads you to complete truth. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आज सत कळीत जाय जाल्यार आमी सताच्या पवित्र हर एक दिसा आमी आमच्या जिवितांत पोवंक जाय. If you want to know the truth, let the Spirit of truth come in. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 22 आमकां म्हणटा की Ephesians 4:22 says, तशें आसता तुमची आदली साल सांडून तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं हा तुमकां नासा करून पावयता तें हा परणे व्यक्तित्व तुम्ही कान उडय. आदली साल सांडून गेल्या वर्सा कितें आमच्या जिवितांत आसा ते पुरो सांडून नव्या वर्सा आमची चाल, आमचे जिवीत, आमचे मौन, आमचे काळीज त्या कुर्सयल्या जेजू थंय आमी एककन दवरूंक जाय.
We are taught to put away our own former way of life, our old self. तेच मुझे तावन आनी तुझे तावन त्या सोम्याक जाय अशें काणीक जावन आसा. That is the gift that Jesus needs from you. And Ephesians chapter 5 verse 3 आमकां म्हणटा की Ephesians chapter 5 verse 3 says, देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मध्ये देवाची भुरगीं म्हणल्यार तुमच्या मध्ये व्याभिचार कसली नापसंत चाल हा व अपस्वार्थ हा हांची सवली पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावन. हा इंग्लिशान वाच. but fornication and impurity of any kind or greed must not even be mentioned among you. देवाची भुरगीं जावन असल्या तुमच्या मध्ये Among you, the children of God. असली अनिष्कळपणाची चाली आसूंक न्हू जो म्हणटा सांग पावलं. Saint Paul says such things must even not be mentioned. वर्स 4 Verse 4. हलकी उतरा सादिल्याचे उलोवणे दोड्या अर्थाची तारीफ असले सक्कड तुमका सहज जाल्ले नाही. Entirely out of place is obscene, silly and vulgar talk. हलकी उतरा हर एक टाइम म्हज्या मोगाची आमच्या तोंडांतल्यान डबल मिनिंग. Every time we speak vulgarly. हर एक टाइम पॉझिटिव्ह उतरा. Vulgarly we speak आज to others. देवाचे तर म्हणटा की हे तुमका सहज जाल्ले नाही कित्याक तुम्ही देवाचे मंदिर. God says this is out of place because you're the temple of आज तो God. जेजू तुमच्या काळजा भितर वस्तिकान आसा. Jesus is abiding in your heart. म्हज्या मोगाची कितले बडे तोंडान आमी जायते नाकास जाल्ली गाळी सांगता त्याच जिबेन आमी परतून कुंगार घेता. We say a lot of unbecoming words and deceive Jesus in that same आमी time. भूत असल्या बरी आसा की भूत नासल्या बरी आसा. Are we living like the foolish? Are we living like the wise? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाची जायते भायर इगरचे बरी कितल्यो सिगरेट ओडटा परतून वचून आमी जीब भायर काडून आमी कुंगार घेना की. We smoke cigarettes and with that same tongue we receive Jesus. आमी कोणाक कितें आसा. Who are we? जिवंत पवित्र जेजूक ते जिवीत ते आमच्या जिबेर घेवन आसा की. Are we taking that living Christ into our tongue? आमी खंय आसा. Where are we? आमी खंय आसा. Where are we? आमी कोणाची मंदिर आहा. Whose temples आमी are we? कोणाची मंदिर आहा. Whose temples are we? त्याच तोंडान फोड सांगून शिराब घान कितले नाका जाल्ले उतरां सांगून म्हज्या मोगाचे न्हू परतून आमी कुंभाराची वरती जीब भायर घालना की. The same tongue in which we curse and say many things to others, we are opening that same tongue. Ephesians also. chapter 4 verse 29 to 32 म्हणटा की आमकां पळय बऱ्या रितीन. Ephesians 4 verse 29 to 32 says, पाडू तर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावन हा उपकारा पडटा ते आनी स्वार्थाक जाता ते उलोवणे मात्र उलया अशें आयकल्यांक ते बऱ्याक पडटलें. पाडुता तुमचे पाडुता हर एकले म्हणटास की आमी अस्कत जावन आसा आमी जायते अस्कत सांपडटा जाल्यार त्या क्षण बक्षील आसूं मी म्हाका बक्षी कित्याक म्हळ्यार मी तोंडांतल्यान नाका जाली उतरां उलयला आसूं म्हाका बक्षी खंडीत जावन तो जिजो बक्षिता एक नवें जिवीत आमकां फावो करता. let no evil talk come out of our mouths. The moment we say that we are weak, let us say to Jesus, Lord, forgive me. मुखार देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मन तुम्ही दुखय नाका. देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मन तुम्ही दुखय नाकात. इंग्लिशान. And do not grieve the Holy Spirit of God. कित्याक देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मन तुम्ही दुखय नाकात. And do not grieve the Holy Spirit of कित्याक God. आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा For on the day of redemption, तुम्ही आपणाची म्हण कळीस जावच्या खातीर for which you are known, त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारला. with which you are marked with a आज seal. मुझे आणि तुझ्या जिवितान त्याच देवान पवित्र आत्म्याद्वारी आज मोर मारला. Today, God, through that Holy Spirit, has marked a seal upon us. वर्स 31 म्हणटा दुस्मान काय राग क्रोध तुम्ही सांडा. You put away all your bitterness and anger and हांकारी slander. उलोवणे निष्कुचार एकामेकाची निंदा हे सगळे तुम्ही पयस करा. You put away all these things, anger and वर्स rancor and 22 बदलाक एकामेका थंय दयाळेन आणि कणवळेन चला. क्रिस्ता थंय देवान तुमकां बक्षिल्यात तेच परी तुम्ही उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया. Verse 32, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ has forgiven तुझ्या you. मगाच्या रंगा टेस्टिमनी आसा बऱ्या रितीन तुम्ही ऐकया. Kindly listen to this testimony. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मॅटिल्डा. हांव मालवणींतल्यान मलाडतान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी अशी आसा. म्हज्या भयणीच्या भुरग्याक गेल्या मंगळाराक मस्त पोटान दूख आसली आनीक सांजे 6 वरार ताका चड दूख जाली आनी ताका हॉस्पिटलान एडमीट केलें. एडमीट केल्या उपरांत ताका सोनोग्राफी केली. सोनोग्राफीन ताका एपेंडिक्स दाखयले, सूज आनी उदक आसा अशें म्हूण सांगलें. आनीक तशेंच थोड्या वेळा उपरांत तेमी सांगलें व्हडली डॉक्टर येयल्या उपरांत कितें करचें तें सांगतलें म्हूण सांगलें. 11 वरां रातीचे डॉक्टर व्हडली आयली आनी म्हणाली ताका CT स्कॅन करचें पडटलें. कित्याक कितें करचें म्हणलें तें आतां आमकां सजमना. तो CT स्कॅन केल्या उपरांत मुखार आमी
कितें डिसिजन घेवचें म्हूण. तर सकाळी 4 वरां ताका अपॉयंटमेंट घेवन CT स्कॅन केलें. CT स्कॅन करून रिपोर्ट आयल्या उपरांत समज आमकां कितें म्हूण परतून कळूं ना. परतून 6 वरार सकाळी आनी एक CT स्कॅन केलें. आनीक CT स्कॅन केल्या उपरांत तेजे पयलीं आमी जशें डॉक्टरान सांगलें CT स्कॅन करचें पडटलें म्हूण. तर आमी प्रकाशाच्यो व्हिडिओ ट्युबाचेर बरेच तरांचे मागणी आसले ते आमी चालू करून युट्यूबाचेर त्या बेडाचेर आमी दवरले. तर आनी आमी मागून आसले. तर आनी तेचो आनी तो मोबायलाचेर आसले ते मागणी आमी तेच्या पोटा वयर दवरले आनी खूब मागले की ताचो रिपोर्ट बरो भशेन येवच्या खातीर. तर 2 CT स्कॅन केल्या उपरांत सकाळचे दुसरे CT स्कॅनान ताचो रिपोर्ट एकदम नॉर्मल येयलो, कांयच ना म्हूण डॉक्टरान सांगलें. तर आमी देवाक अर्गां दिता की जेजून सगळें बरें केल्ल्या पासत. तशेंच आमी परतून त्याच दीस रातीक 11:30 वरार आमी घरा येतना तेच्या भयणीच्या म्हणजे व्हडल्या चेडक्याक घेवन हांव घरा येतना रिक्षार आमी 11:30 आमी घरा येतालीं. घरा येतना हांव चिंतूच एकदम फास्ट ऑटो रिक्षा मुखार एकदम जोरान येयली. आनीक हांव चिंतूच एक आमची रिक्षा सडनली कोणें सायडीन व्हरून दवरल्या भशेन आमी जालें. आनीक एकदम आमी भिवूंक बी ना त्या टायमार, एकदम आमी हालूंकूय ना. जशें स्मूथली आमची रिक्षा सडनली कोणें एक सायडीन व्हेल्ल्या बरी जाली आनी ती मुकली रिक्षा व्हरून दुसऱ्या बायकवाल्याक मारून तो बायकवालो रिक्षाच्या पंदा येवन रिक्षा 3 फावटी रावंड पडले आनी व्हडलें एक्सिडेंट तांचें जालें. आनी ह्या अनवरांतान आमकां देवान राखल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच दुसरी टेस्टमनी आमी दिवाळी टायमार गांवांक वेतानाय आमचे मुखार व्हडलें एक टँकर येवन आमच्या गाडयेक मारून गेले. आमची प्रायवेट गाडी आसली, आमी घेवन गेल्ली गांवां वयतना. त्या आमच्या गाडयेक मारून गेले. तर तातूंतय आमी एकदम साल्वार जाल्ल्याक हांव देवाक काळजांतान वाखाडटां आनी अर्गां दितां. आनी ब्रदरा प्रकाशाचो 12 मिनटाचो व्हिडिओ आमी सदांच रातीन न्हिदतना पळयता. रातीन म्हाका जाय ती न्हीद पडनासली मस्त म्हयन्यांतान. यूट्यूब ब्रदराचे मागणे जे 12 मिनटाचे आमी चालू करून बेडाचेर न्हिदतना आमी बेडार दवरून चालू करतना ते जाण आमकां बरी न्हीद पडटा. आनीक कांयच डिस्टर्बन्स ना आनी सगळें बरें जाल्ल्या पासून हांव काळजांतान देवाक अर्गां दिता. ब्रदरच्या पासत आनी ब्रदराच्या टिमा पासत काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रत्येक तरान सांपल म्हणटा की एका मनाची जावन कशें सुम्यान तुमकां भोगशिलां तुमी एकामेका भोगशिया. As Jesus said, as you are of one mind, you forgive others. आज एकामेका भोगशिया. Let's forgive one another. आज जे कितें देवाची उतर वाचला घरा बरें आमी रिपीट करया. Whatever words we have listened, let us repeat आज it. सुमेची काकूत आमच्या देवाने चित्र मागया. Let the mercy of the Lord. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांपया. Let us close eyes. आमकां समी सुमेचे तर सरेंडर करया वेळार. Let us surrender ourselves. या सकाळीच्या वेळ त्या सुमेला गे मागया. Let us pray to that God. आज त्या सुमेला गे मागया. Let us pray to that God. सुम्या मुजी काकूत कर म्हणून मागया. Let us pray, Lord, have mercy on us. आज मुझे दया दके म्हणून मागया. Let us pray, Lord, have आज compassion. सगळे उण्यापण मुजीतून पयस कर म्हणून मागया. Let us pray, Lord, take away my weakness. आज मुझे तुझी काकू देवई सुम्या म्हणून मागया. Let us pray, Lord, shower your mercy आज upon me. म्हाका नितळ कर पवित्र कर म्हणून मागया. Let us pray, Lord, cleanse me and fill me with your Holy Spirit. साम चॅप्टर 124 वर्स 8 आमी रिपीट करेन. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, सर्वेस्पराच्या नावी आमचो ताणे आधार, रचला सर्ग आनी संसार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. आमच्या दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया. आमचे सगळे गरजो उण्यापण हसकत काय ह्या दिसा आमी संपूर्ण सोम्याच्या सरेंडर करया आनी म्हणया वेळा सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, सर्वेस्पराच्या नावी आमचो ताणे आधार, रचला सर्ग आनी संसार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, सर्वेस्पराच्या नावी आमचो ताणे आधार, रचला सर्ग आनी संसार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सगळे आमचे प्रॉब्लेम आयच्या दिसा सोम्याच्या सरेंडर कर म्हणया आमी वेळा. Let us surrender our problem and say to the Lord. आत्मो मोसो जेजू पोइस पावलो सोम्या तुझ्या द्वारी आमकां आधार देवन येता. सोम्या तूं आमकां राखले संभाळ. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणजे जेजू. सोम्या जेजू प्रत्येक आमकां पवित्र करायचे आसा. भाग्यवान कर म्हणजे जेजू.
तुझे दिश्ट लावून राहू का करपा सकत बोलला बे म्हणजे जेजू सगळे उणे पण असकत की आमचे तर पैस कर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ अभिषेक कर नॉट के स्पर्श कर म्हणजे जेजू सगळे पर्पस आमचे तर तुटे म्हणजे हे जेजू आज आमच्या जिवितान हे जेजू आमच्या काळजान हे जेजू आमच्या मोदीत हे जेजू आमच्या पिढेत आमच्या कष्टात आमच्या भुरग्या बाळात सगळे आमी आतां घालचे कामांत जेजू तू ये जेजू तू ये जेजू तू ये जेजू तुका आमी स्वागत करता म्हणजे तुका आमी स्वागत करता जेजू हालेलुया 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 तू संगी असताना नाका म्हाका काय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो दीस आमचो जण एकलोचो आशिर्वाद दिसलो सांगती. Let our days be filled with blessings. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक खंयची तुमची टेस्टिमनी आसा आमकां धाडून दिया Whatever testimonies you have, you send it to आनी us. हर एक दिसा जायत्या लोकांक व्हिडिओ धाडा And send this video to many people. जायती भावने आमी सुमेची काकूट दिसान दीस अनुभव करया. Let us experience the mercy of God every day. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord.